बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जीवन जेजुते बोमकच्या भावन आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक आमी ह्या दिसाचे प्रणाम पाठवून कार्मेल प्रेरण कार्या मुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आपुरबायेन पास्का फेस्त तुमी संभ्रमले म्हणून आमी बरोवसता. तुमकां परत्यान एक पोटी बागी पास्का फेस्त आमी मागता आनी तुमचो उडास काडून प्रत्येक जावन पास्काच्या मिसा वेळार तुमचे पासत मागला. तो जेजू तुमकां सदांच त्याच्या कृपेन आनी बेसावांनी बरो. भोवन आनी भयणीनो, आज पास्काच्या आठवड्यांतलो सोमार, मंडे ऑफ द ईस्टर ऑक्टेव. वांजेल वाचून ताचे वयर नियाळ करच्या की पयलें हो पास्काचो आठवडो वा ईस्टर ऑक्टेव म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजूंक प्रयत्न करया. ऑक्टेव म्हळ्यार 8 म्हूण अर्थ, 8. सो पास्कांचे फेस्त 8 दीस आमी संभ्रमता. आनी ह्या 8 दिसांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो मिस्तेर आमी नियाळता. पळया, इगर्ज मातेंत आचरणां एका रितीन मांडून हाडल्यांत. म्हणजे आमची फेस्तां आनी परबो. एक फेरियल म्हणटात. फेरियल म्हळ्यार त्या दिसा कांय फेस्तां नात. तो सादो दीस लातीन भाशेच्या फ्री म्हणच्या शब्दांतावन हो आयला, फेरियल म्हूण. म्हणजे त्या दीस कोणाचेय फेस्त ना. त्या उपरांत मेमोरियल म्हूण आसा. मेमोरियल म्हळ्यार कोंकणींत स्मरण म्हूण. आनी थोडीं स्मरणां ऑप्शनल, म्हणजे त्या दिसा त्या सांताचें आमी स्मरण करयेत वा करिनासतना रावयेत. आनी थोडीं ऑब्लिगेटरी मेमोरियल्स आसात, म्हणजे तें स्मरण आमी करूंकूच जाय. पापसाहेबान पेंतेकोस्ताच्या उपरांतल्या सोमारा एक ऑब्लिगेटरी मेमोरियल स्थापन केला. तें कितें म्हळ्यार मोरी इगर्ज मातेची माता म्हणचे मेमोरियल. तें सगळ्यांनी सेलिब्रेट करूंकूच जाय, आचरण करूंकूच जाय. पळया, स्मरणांत 2 वांटे. एक तुवें आचरण करयेत वा करनासतना रावयेत, आनी एक आचरण करूंकूच जाय. तिसरें फिस्ट, फेस्त म्हणटा आमी. फेस्त सडावत जावन आपोस्तलांचे. तशेंच जेजूचीं फेस्तां आसात, मोरयेचीं फेस्तां आसात, नांत म्हूण ना. आनी त्या फेस्ताच्या मिसाक आमी महिमा गायता. वाचप एकच आसता, पयलें वाचप किर्तन आनी वांजेल, पूण थंयसर महिमा आमी गायता. आनी ताच्या की वर्तें आमी म्हणटा दाबाजो म्हूण. इंग्लिशांत सोलेमनिटी म्हणटा. आनी त्या सोलेमनिटीक कितें आसा, 2 वाचपां आसात. पयलें वाचप किर्तन, दुसरें वाचप आनी वांजेल. आनी थंयसर महिमा आमी गायता. आनी असली सोलेमनिटी वा दाबाजो सुमार 24 आसात. जावं पुरो क्रिसमस, तेगारांचें फेस्त, आतां पवित्रित्वेचें, जेजूचें स्वर्गारोहण, कोर्पुस क्रिस्ती, अशें. आतां हांवें कितें सांगता म्हळ्यार, जे कितें आमी 8 दीस संभ्रमता ते ह्या सोलेमनिटी त्या कॅटेगरीक वेतात, त्या एका पंगडाक सिरवतात. समजलें गी? फेरियल सादो दीस, मेमोरियल स्मरण सेलिब्रेट करयेत, करनासतना रावयेत वा करिजेस जाल्लीं आसात. ताचे उपरांत फेस्त, ताचे उपरांत सोलेमनिटी वा दाबाजो. आतां आमी आस्तावन पोरवां आयतारा म्हणसर पास्काचो आठवडो संभ्रमता. आनी ह्या आठवड्यांतले 8 दीस ह्या दाबाजो त्या कॅटेगरीक वेतात. म्हणजे लिटर्जिकली वा देवस्तुतीच्या
अर्थान आमी पळोवचें जाल्यार आतां आमी ह्या 8 दिसांनी महिमा सिंग करता, ग्लोरिया महिमा आमी सिंग करता आनी ही एक चरित्र्या वा संप्रदाय खंयतावन आयल्या, ही पोरण्या तेस्तामेंतांतावन आयल्या. प्रत्येक जावन जुदेव पास्कांचे फेस्त म्हणजे पास ओवर आनी फीस्ट ऑफ द टॅबरनाकल तंबाचें फेस्त हे 8 दिसां आचरण करताले. आनी आमी कातोलीक 2 फेस्तां मात्र 8 दिसां संभ्रमता. खंयची ती? एक क्रिसमस आनी एक इस्टर. क्रिसमसाकी क्रिसमस ऑक्टेव म्हण आसा, क्रिसमस आठवडो म्हण आसा आनी हांगासर पास्कां फेस्ताक पास्कां फेस्ताचो आठवडो म्हणून आसा. आतां ह्या 8 दिसांनी प्रत्येक जावन वांजेल जेजू पुनर्जीवन जावन ताच्या शिसांक दिश्टीक पडची घडितां आमचे मुखार दवरतात. आनी अशें ह्या 8 दिसांनी सयत जेजूचें पुनर्जीवनपणाचो मिस्तेर आमी नियाळीचे, ताची गुंडाई आमी पळयचे, ताची रूस आमी साकचे अशें इगर्जमाता आमकां सांगता. हांवें केदाळाय दुक्रमासाचो दाखलो दिवचो आसा. म्हळ्यार दुक्रमास प्रत्येक जावन मातयेच्या कुंडल्यांत रांदून तें एक हप्तो दवरून इल्लें उणकर्न निवोवन उणकर्न निवोवन म्हणून एक हप्तो म्हणसर दवरून उपरांत केलें जाल्यार ताका रूस चड. केल्ल्या दिसाच तें रांदल्यार ताका तितली रूस ना. तशेंच मुखार भोंवून न्ही भयणीनो इगर्जमाता कितें आशेता की म्हळ्यार हें फेस्त पास्कांचें तशें क्रिसमसाचें आमच्या भावार्थाचें व्हड मिस्तेर आमी एकच दिसा संभ्रमून मुग्दोवचें न्ही, बगार 8 दिसांनी आमी तें नियाळूंक जाय, ताचो अर्थ समजून घेवंक जाय, तो मिस्तेर आमच्या जिविताक लागू करूंक जाय म्हूण आशेता. आतां समजलें गी पास्काचो आठवडो क्रिसमसाचो आठवडो म्हळ्यार कितें, ती संप्रदाय खंयतावन आयल्या, त्या दिसांनी आमी कसलीं वाचपां नियाळटा, हो आठवडो कित्याक जाय, ह्यो सर्व संगती. आतां इतलें समजल्ले उपरांत आयचो वांजेल आमी वाचया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आनी 8 वळी 8 ते 15 पर्यंत. त्यावेळी सोम्याच्या दुतान सांगलें आयकून त्यो स्त्रियो अर्दें भियान आनी अर्दें संतोषान म्हणले बरी समादिस्तावन शिसांक बरी खबर दिवंक धांवाधांवी गेल्यो. तेदवा एकाच साणें जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. तवळ जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात, वसा आनी म्हज्या भावांक गलिलेयाक वचूंक सांगा, थंय ते म्हाका देखतले. स्त्रियो गेल्ल्योच पाऱ्या मदें थोडे शाराक गेल्यो आनी घडुल्ल्यो सर्व संगती प्रधान याजकांक तांणी कळयल्यो. तवळ प्रधान याजक वचून मतबऱ्यांक मेळ्ळे आनी दोनी पंगडांनी सांगाता मेळून एक मतलाब केलो. शिपायांक तांणी बरो दुडू खावयलो आनी तांचे करना हे परी सांगयलें. राती आमी न्हिदोन आसल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोऱ्यां व्हरून गेले. आनी तांकां धैर्य दिवन ते म्हणाले, आनी ही खबर अधिपतीच्या कानान पडत जाल्यार ताका आमी समजयता आनी तुमची भद्रती पळयता. शिपायांनी दुडू घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्ल्या प्रमाणे केलें. अशें ही काणी जुदेव लोकां मदें विस्तारली आनी आज पर्यंत ती तशीच चालू आसा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावनो आनी भयणीनो, काल पास्कांचें फेस्त आनी आज दुसरो दीस. हांगा एक विंचोन आमचे मुखार दवरल्या. कसली विंचोन? विंचोन म्हळ्यार चॉयस, सिलेक्ट करूंक. तुमकां उडास आसतलो, आमी करेज सुरू केल्लो सिंधीच्या बुधवारा दीस
आणि ताच्या दुसऱ्या दिसा म्हणजे ब्रेस्तरा दीस देवाचें उतर वाचता आसतना आमकां एक चॉयस दिल्लो. पळया, थंयसर करिस्माच्या सुरवेरच एक चॉयस दिल्लो आनी हांगा पास्का फेस्त जाल्लेंच एक चॉयस दिला. करिस्माच्या ब्रेस्तारा दीस, सिंधीच्या बुधवारा उपरांतल्या ब्रेस्तारा दीस, सेकंड डे ऑफ लेंट, थंय पयल्या वाचपांत मोईचे म्हणटा, हांव तुमचे मुखार बेसांव दवरता आनी शिराप दवरता, मोर्न दवरता आनी जिवीत दवरता. तुमी खंयचे विंचतात तुमी विंचा, हांव मात्र बेसांव आनी जिवीत विंचता. वांजेलांत जेजू म्हणालो, जो कोण म्हजो शीस जावंक कुशी व्हरता ताणें आपणाकच इन्कार करीचे, ताचो कुरीस ताणें घेवंक येजे. पळया, विंचोन चॉयस. आतां हांगा पास्कांचें फेस्त जाल्ल्या दुसऱ्या दिसा देवाचें उतर परत्यान आमचे मुखार एक चॉयस दवरता, एक विंचोन दवरता. कसलें चॉयस पळोवया. आयच्या पयल्या वाचपाक हांवें तें वाचूंक ना, पूण तुमी डायरी आसा जाल्यार थंयसर वाचयेत, वा बायबल जाल्यार तुमी वाचयेत. हांव तुमकां सांगता खंयचें वाचप म्हणून. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 2 वळी 14वी वळ उपरांत 20 आनी 2 तावन 30 आनी 3 पर्यंत. आतां हें वाचप आसा पवित्र आत्मो देवोन आयिल्ले उपरांत कितें घडलें तें वाचप. पेंतेकोस्ता उपरांत कितें घडलें तें वाचप थंयसर आसा. तो वळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, कितें म्हणालो? जेजू पुनर्जीवन जाल्ली खबर तो तांकां सांगा लागलो. तो म्हणालो, पळया, देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडवळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभावार्थ्य करना कुरसायलो आनी जिवेशी मारलो. पळया, त्या लोकां मुखार उबे रावन तुमींच ताका जिवेशी मारलो, तुमींच मर्डरर्स म्हूण सांगचे जाल्यार कितलें धैर्य आसा पळया पेद्रोक. आनी देवान ताका मोर्नाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला, कित्याक मोर्न ताका आपले मोटी भितर दवरूंक शकले ना. पळया, पेद्रूची कठीण उतरां. आनी उपरांत तें वाचप आमी मुखारसून पळयलें जाल्यार थंयसर आसले जुदेव म्हणटात, आतां आमी कितें करीचे सांग, आमी चूक केल्या वय, आतां आमी कितें करीचे सांग. तेन्ना म्हणटा, तुमी तुमचें पातक वळखया. पळया, पेद्रू त्या जुदेव मुखार एक विंचोन दवरता. आतां हेच्या वांजेलाक येवया. वांजेल हांवें तुमकां वाचलो. आतां थंयसर कोण पर आसात? थंयसर आसात कोण? प्रधान याजक आसात आनी मतबारी आसात. प्रधान याजक आसात आनी मतबारी आसात. आतां हे कोण? पार्यागार फोंडा लागीं कितें जालें तें पळोवन ते वचून ह्या प्रधान याजक आनी मतबाऱ्या लागीं म्हणटात की जेजू थंयसर ना म्हूण. आतां हे कितें करतात पळया, शिपायांक तांणी बरो दुडूक वयलो आनी तांचे करना सांगयलें. पळया, तांणी बरी खबर परगट करीची आसली, गुड न्यूज परगट करीची आसली, पूण आतां ते फेक न्यूज परगट करतात. सूक शिकोवन ते परगट करतात. कशें? पयशे दिवन. कितें म्हणून? राती आमी न्हिदोन आसल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोर्यां व्हरून गेले. पळया, पार्यागारांचें काम न्हिदोन आसचें की वॉचमॅन जागे आसचें. पळया, तांकां शिरकावन घालतात. पळया, आमी न्हिदोन आसल्या वेळार ताचे शीस आयले, आमी ताची कूड सोरून व्हरून गेले आनी म्हणटात, खबर अधिपतीच्या कानाक पडत जाल्यार तुमी भियेनाकात, तें बरें आमी पळोवन काणयता. तुमची भद्रती, तुमचें काम वचनातलें बरें आमी पळयता, पूण तुमी ही एक फेक न्यूज तुमी सगळ्यान पासारची. फेक न्यूज आमच्या मोबायलार जायती फेक न्यूज येता आनी आमी ह्या सिपाया भशेन ताचें आर मोर गोतून आसतना, ABCD गोतून आसतना तें सतगी फोटिगी न्हय म्हणून आमी पाशार करता. वगी न्ही? हांगासर तशेंच ह्या प्रधान याजकांनी मतबाऱ्यांनी एक फेक न्यूज स्प्रेड करूंक शिपायांक सांगलें. आतां पळया मुगाळ भोवन आनी भणीनो, हांगासर 2 जण आसात, 2 नमुनेचे व्यक्ती. खंयचे ते? न्ही, 3 नमुनेचे व्यक्ती. 3 नमुनेचे खंयचे? एक पयल्या वाचपांतले पेद्रू आनी
उरले शीस ते पेंतेकोस्ता उपरांत इतले उर्बेन भरल्यात की ते खतखतात. पळया मोडकेंत शीत खतखतना कितें जाता वा उदक उण करूंक दवरलें जाल्यार तें खतखतना कितें जाता, बॉयलिंग वॉटर. तुमकां गोत्ता हांवें सांगचें म्हणून ना, तशें बॉयल जाता तें कोण पवित्रोत्मो तांचेर देंवन आयिल्ल्या उपरांत पेद्रू आनी उरले शीस पळया खतखतात ते उर्बेन सक्तेन आनी जेजूक कितें जाय जाल्यार करूंक ते तयार आसात. हॉट मॅन हॉट. हांगासर आनी एक नोमनेचे एक्झॅक्ट विरोध. कोण ते? याजक आनी मातबारी. प्रधान याजक आनी मातबारी ते कितें करतात, ते थंड जाल्यात, आईसा भाशेन थंड जाल्यात. जेजू पुनर्जीवनपण जोडलेले तांकां फातयेंक वचूं नाका, फातयेंक वचूं नाका, थंड जावन गेल्यात. आनी ह्या थंड आनी हुनामध्ये कोल्ड अँड हॉट हाचे मदें आसात हे शिपाई लूकवॉर्म, शेळमोडे म्हणटा आमी कोंकणींत, शेळमोडे म्हणटा. तांकां कितें, तांकां जेजू जिवान जाला वा जिवान जावना तांकां कितें, तांकां पयशे मेळ्ळ्यार जालें. तांकां तांच्या बायले भुरग्यांचें पोट भरल्यार जालें. तितल्यांत तांकां दिसाची कुलगी वा म्हयन्याची कुलगी आसली. तांकां पयशे दिल्यार, आज तुमी जेजूक वेला म्हण सांगल्यार हांगा पयशे दिल्यार हांचे फाटल्यान आसात, ते जेजूच्या शिसांनी पयशे दिला तांच्या फाटल्यान आसा. तांकां जेजू जिवान जाला वा जिवान जावना तें परत तांकां पडोवन वचोंक ना. तांकां वट्ट तांचें काम जाल्यार जालें आनी तांचें पोट भरल्यार जालें. शेळमोडे. भाऊन आनी भयणीनो, हांवें म्हळें पास्काच्या दुसऱ्या दिसाच आज आमचे मुखार एक विंचोवन दवरल्या. कोणा भाशेन आमी जाताव? पेद्रू आनी हेर शिसा भाशेन आमी खतखतावंगी वा ह्या प्रधान याजक आनी मातबाऱ्या भाशेन थंड जाल्या, मोड्या भाशेन थंडच जाल्या, वा आमी दोन पाय दवरला. तिशी न्ही जाता अशें. जेजू जिवान जाला जायना जाल्यार आमकां कितें बा, 40 दीस जाल्ले करेजमाचे ते पाडले आमी, मास खावना, जेंजवार केला, कुर्सवाट केल्या आनी तो आतां जिवान जाला की तो जिवान जाला जाल्यार जायना कितें, आमकां आमचें सालतें जिवीत जेल्यार जालें. खंय आसा मुखार भावन आनी भयणीनो, खंय आसा? पळया, जेजू जिवन जाला जाल्यार ताका तो खाली फोंडी न्ही, जेजू तांकां दिश्टीक पडलो म्हणी न्ही, ते पुरा साक्षी वय, ते पुरा साक्षी वय. पूण वट साक्ष खंयची? शिसांच्या जिवितांत जाल्लें बदलावन. थोडे म्हणूंक पुरो ही शिसांची घडपां, ते तांचें भ्रमे, हॅल्युसिनेशन तांची घडपां. कशें हांगा प्रधान याजकांनी म्हळें की तें सकट तांची घडपां म्हणून, तशेंच हेर म्हणूंक पुरो जेजूची घडपां म्हणून. मुखार भोंवून आनी भयणीनो, घडपां जाल्यार त्या घडपां खातीर आपणाचो प्राण दिवंक सयती, मारतीर मरूंक सयती, हे कितें पिशेगी? तर असल्या भावार्थान ते भरले, असल्या उर्बेन ते भरले आनी तांच्या जिवितांत जाल्ली बदलावनूच जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक व्हडली साक्ष. तर मुखार भावन आनी भयणीनो, जेजू पुनर्जीवन जाला जाल्यार आमचें जिवीत अशें खतखतीत आसूंक जाय, अशें उण आसूंक जाय सो न्हू, शेळें न्ही आनी शेळमोडेय न्ही, शेळें न्ही शेळमोडेय न्ही. आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक अनुभव करूंक ना जाल्यार, ह्या पास्का फेस्ता वेळार ताचो नीज अनुभव आमकां जावना जाल्यार, करिस्माच्या काळार आमच्या पातकी जिविताक आमी निजाकी मरूंक ना जाल्यार, केवल कायद्या खातीर, देखी खातीर तो करिस्म पाळला जाल्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी ह्या शिपायां भाशेन शेळमोडे आनी उडास दवरा. शेळमोड्यां विशयंत जेजून जुवांक केल्ल्या उगडापणान सांगलेलीं उतरां. यू आर नायदर हॉट नॉर कोल्ड, यू आर लूकवॉर्म, आय विल स्पीट यू आउट ऑफ माय माउथ. म्हणून तुमी थंडी न्ही, तुमी उणी न्ही, तुमी शेळमोडे आनी तुमकां काडून उडयतलो. म्हणून आमी तिंपी काडून उडयता म्हणजे थूक करन तशें काडून उडयतलो म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, विंचून करया आमी कोणा भाशेन जावंक जाय, शिसा भाशेन वा ह्या प्रधान याजका भाशेन वा त्या शिपायां भाशेन. कितें म्हणटाय?
आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज, आनी म्हजें पिवन पात्र, म्हजे जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिनवासतां. रातीचें सयत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्काय जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो नाय, आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवीक काकुळतेचो तेर्स. भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पोतवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेखे पेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण.
आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मरिफात
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां. तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां. तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. दैवीक काकूळट जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकूळटीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकूळटीचो देव. देखून तुजे काकूळटीचेर हांव बरवसतां. कित्याक तुजे काकूळटीचेर पातिल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकूळटीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवोन करयेत आनी तुज्या काकूळटीवोन काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकूळटीवोन काळजान केदींच काकूळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकूळटीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकूळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना.
ए मोगाळा जेजू, पातकान एक सुरू जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट, तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तुंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तुंच, एक सुर्या आत्म्याक तुंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कत कांय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तुंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू ससनाच्या देवा, तुज्या अगणित कुटपेदेण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळतीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकल्याचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मिकवाल्या देवा, तुजे काकुळतीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकुळतीतावन आरम जातात आनी तुजे काकुळतींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भवन आणि भगिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर ऑस्वर्ल्ड क्रास्ता कर्मेलीत, रोजी फर्नांडीस कुर्ला मुंबय तावन, जोसेफिन डिसोजा आनी हेस्लेट स्वाती बेंगलोर तावन ताका आज जिविताचो रुपयाळो जुबल्यो, सिल्वर जुबिली ऑफ लायफ. सो तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवादीन जुलियस फर्नांडीस पुणे हाका सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. ते सांगता एंटनी डिसोजा वेणूर तावन देवादीन जाल्लो दीस आज सर्वीस पोर देव ताका गोपान घेवन दी म्हणून आमचे मागणे. देवाचो आशिर्वाद मागून घेया. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भवन आनी भगिनो, कालच्या दिसा तुमी जायत्यांनी तुमचे संदेश आमकां धाडिल्ले क्रिस्मस इस्टर विशेस, आनी हर एकल्याक पाटीन जाप दिवंक जायना. हजारांनी नंबर आसतना हर एकल्याक जाप दिवंक जायना, पूण ऑडियोर तुमकां विश केल्लें. आतां परत्यान तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन तुमी विशेस धाडलेल्या खातीर, आमचे पासत मागलेल्या खातीर, आनी तुमचो पाठिंबो आमकां सदांच आसा, तुमचो आदार आमकां सदांच आसा, तुमचें मागणें बरें मोन आमचें थंय आसा. ह्या सर्वां खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पासत विशेश मागला आनी असलोचो संबंद सहकार मुखल्या दिसांनी आसूं दी.